मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आज पळय सभा सांजेचे कामेलीचो पात्रोन ही परब आचरण करून आमच्या कामाचें गण आनी गौरव आमकां कळीत करन आसा वय सांजेचे बापाक देवान व्हरतें भाग ह्या संवसारांत फावो केलें जेजे बाळकाचो पोस्को बापूय जावचें मरयेचे विश्वासी पती जावचें भाग देवान ताका फावो केलें इतलें व्हरतें भाग ताका देवान फावो केलें देवान ताका व्हडल्या रावळेर बांदून दिवंक ना व्हडली ग्रेस काय दिवंक ना सांजेचे बाप सदांच तरेचें काम करेन आपल्या कुटुंबाचें पोशण करतलो आनी समाजीक आपली सेवा तो दितलो वय आयचे तिनी वाचपां आमकां कामा विशयांत कळीत करनासात आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें देवान हो संवसार आसतना स दीस तो वावर करता हो संवसार तो सुंदर रितीन तो नेटयता आनी देवान हो सुंदर संवसार आसून आमच्या हातांत तो दिला आनी की आमी तो अभिवृद्धी करच्याक आनी हो संवसार आमकां सांबाळूंक ताणें आमकां उलो दिल्लो आसा तशें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांपल आमकां सांगून आसा देवान आमकां हर एकलेके जबाबदारी दिला काम दिला आमचें काम आमी मनशा खातीर न्हय देवाच्या महिमे खातीर आमी तें करूं जाय संतोशान आमी करूं जाय त्या दळ आमच्या कामाचो प्रतिफळ देव आमकां फावो करता तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें सांजे सुतारेचें काम करतलो जेजू सुतारेचो पूत म्हूण लोक समजतले आनी जेजून देवाचो पूत जाल्यार सुतारेचें काम तो शिकलो आनी तें काम ताणें केलें आनी कामाचो गण आनी गौरव ताणें आमकां दाखयलो तर आज आमी सांजे बाब कामेलीचो पात्र ही परब आमी आचरण करतना आमच्या कामाचें गण आनी गौरव आमी समजून घेवया आमच्या कामाचेर आमकां अभिमान आमी दवरया कित्याक देवान आमकां हर एकल्या विविध देणी दिल्यात विविध कामां आमकां देवान दिल्लीं आसात त्या देखून आमच्या कामाचेर आमकां गण आनी गौरव असल्यार आमचें काम आमी प्रामाणीकपणान केल्यार आमच्या कुटुंबाचें पोशण करूं जाता आनी समाजीचें अभिवृद्धी आमी करूं जाता आमी आळशी जावन रावल्यार देवान दिल्ली देणी आमी उपयोग करिनातल्यार आमचें काम आमी प्रामाणीकपणान करिना जाल्यार आमचें बरेंपण जायना आनी समाजीचें बरेंपण जायना त्या देखून आमचीं कामां आमी उमेदीन केल्यार तशेंच लोकांच्या आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर केल्यार जायतें बरेंपण ह्या संवसारांत आमी करूं जाता आमच्या कामा वरवीं हो संवसारच सुंदर करूं जाता आनी सर्गा भाशेन आमी तो करूं जाता ते देखून आमी आळशी रावल्यार आमचें कामां आमी करूं शकना आळशी रावल्यार कितें बरेंपण कुटुंबाचें आनी समाजाचें जायना कचे सांजेचे बापान प्रामाणीकपणान आपलें काम ताणें केलें आपल्या कुटुंबाचें पोशण ताणें केलें आनी सामाजीक वर्ती सेवा दिली तशें आमी हर एकल्यांनी आमचीं कामां आमी प्रामाणीकपणान केल्यार आमचें कुटुंबाचें पोशण आमी करूं जाता अभिवृद्धी करूं जाता आनी समाजाची बरेंपण आमी करूं जाता त्या देखून आमचीं कामां आमी सांजे बापा बरे प्रामाणीकपणान करया त्या वेळा देव आमच्या कामाचेर आशिर्वाद घालतलो प्रतिफळ आमकां तो फावो करतलो तशेंच आज आमी सर वावरड्यां पासून मागया देव तांकां राखून दी सांबाळून दी ताच्या कामाचें प्रतिफळ देव तांकां फावो करून दी म्हूण मागया तुमकां सर्वांक सांजे बापाची बरी परब हांव मागतां.